नमस्कार. गोंयांत लागोपाठ 3 दरोडे पडले तेन्ना लोकांच्या मनात एक भंय निर्माण जाल्लो आमी पळयतात आनी लोक भंयात म्हणजे खरेंच भिल्यात. फ्लॅटान रावपी बंगल्यान रावपी पयलीं दिसताले 2 दरोडे पयलीं बंगल्यान पडले. एक बंगल्यान दरोडे पडटना बाबा लोकांक आवाज येना बी अशें चिंतता आसतनाच फ्लॅटान भितर दरोडो पडला बायणां जंय सामकी मोठ्या प्रमाणाचेर लोकवस्ती आसा. लोक जाणात, शेजारा लोक रावतात. पयलो दरोडो पडला आमी पळयला धेंपे फॅमिलीचेर दोना पावला जरा लोक अशे आहा की मातशे पेल्यान वेगळे कडेन रावतात. ताजे नंतर म्हापशें पडलो घाणेकार फॅमिलीचेर आनी आमी आयकतात काल नायक ही फॅमिली बायणां रावतात, तांचे फ्लॅटान भितर सरले. सगळे कडेन पॅटर्न एकूच, दार फोडून भितर सरतात, हातान रॉड घेवन आसतात, बाकीचे हत्यारां घेवन आसतात, ते लोकांक मारतात, तांचे भितर एक भंय उत्पन्न करतात. दारां फोडून तांचे पळय जें कितें आहा तें फोडून भांगर काडटात. काल तर ते नायक म्हणटा ताका इतलो ताणें मारलो की तो सिरियस आसा हॉस्पिटलान भितर. सो कशे तरेन भांगर चोरपाच्याच हेतून ते येतात. आनी एक सूत्र जें आपलें फुडें व्हरता तें सूत्र अशें आसा की पुलीस म्हणटाले की लोक अशे तरेन म्हणटाले की ते बांगलादेशाच्यान आयिल्ले, मेघालयांतल्यान भितर सरले, परत पळून गेले, अशें कांय दिसती पडना. 1 म्हयन्याच्या अंतरान थोडो मातसो लोक विसरले की परत ते दरोडे घालतात. सो हाजो ते गोंयांत रावतात किंवा गोंयचे खंय तरी लागीं वचून ते आलोचना घेतात. ह्याच विशयाचेर आज आमी सडेतोड नायक घेतात. 2 मानेस्त आमचे कडेन आसात. आमचे कडेन आसात बॉस्को जॉर्ज जे रिटायर्ड DIG आनी आमचे कडेन आसा CL पाटील जे रिटायर्ड DYSP आसात. दोनूय पुलीस ऑफिसर बरे ऑफिसर, कर्तव्यदक्ष अधिकारी म्हणून आमी तांकां वळखतात. सगळ्यान पयलीं हांवें आतां बॉस्को जॉर्ज तुमचे कडेन. बॉस्को बाब, तुवें इतलीं वर्सां पोलिसींग केलां, तूं गेल त्या बरोबर लोक पोलिसींग विसरले तरी चर्चा आसा. हें कितें तूं कशे तरेन पळयता एका फाटोफाट 3 दरोडे पडप, एक गोंयान भितर एक भंयाची लाट आयल्या? It's Raju, it is really a challenging time for the police. All said and done. Now, आता इतले ॲक्टिव्हिटीज जाता म्हणजे there is very serendipity, then there is काल खंय सामकें फाल्यां तर सुटी दिल्या पोलीस सगळ्या सेरेंडिपिटीक आनीक इफीक आसतलो फालच्या. so tomorrow it is Iffy, then after the St. Francis. Goa has become a place for celebrations. So there are too many. I think the police is pretty stressed out. That is one part. Second part is these things will happen and they have happened also in the past. Okay, only thing is we were able to concentrate much more. Patil has been in the field and he will recollect. Like during the days, I remember in 1990 when I was a sub-inspector at Panji police station, a gang came from UP, Ghazipur. And it was very embarrassing at that point of time because the Daroda Sarko police station acha samkara zala. It was a shame for us. Second time Porvori zala. Still we couldn't Some get police officer was robbed. No, it was if I am not mistaken, the house in Porvori was of a ex-minister in Bandodkar's ministry, Tony Fernandez or Tony D'Souza, something of that sort. So teje garat padle. Third time we were, it is sheer luck, they came and they were camping in a hotel in Miramar. The fellow was alert, we caught them. And I went for investigation to Ghazipur. We recovered gold and we caught the people. So this at that time there was no technology, nothing. We had to rely on, it was a blind case. Correct. But now I believe the police have lot of instruments to help out in tracking. CCTVs are, have to be installed everywhere. I don't know whether they are there. Then after, even mobile and all these things are there. Correct. So I am hopeful that only thing is they are so preoccupied, they should be able to concentrate. And as far as you were saying regarding a pattern, the only pattern I think this time was it was in a building. Correct. Okay. And in a building there are so many people staying, so there is a question mark. The first two may be connected. I'm just thinking in aloud whether it could be this thing. And another thing, I feel maybe it was why on the 7th floor that particular flat. So either there was some Patil will be in a better position to tell whether information collect something must have been leaked. So let's see. CL पाटील, तूं इतली वर्सां एक खडेगांठ पुलीस ऑफिसर म्हणून गाजलो. म्हाका तूं कडेन जाय, तूं ही जी पळय 3 घटणुको एका फाटल्यान घडल्यात,
पयलीं जाली दोनापावल ताजे नंतर म्हापशां आनी आतां बायणां सारकें ते जागो सोदतात काय कितें तुज्या मनान कितें आयलें जेन्ना तुवें वाचलें तेन्ना? आता हे कंपॅरेटिवली दोनापावल आणि म्हापशाची जी डेकॉयटी आहा दे आर व्हेरी सिमिलर अँड एज पर इन्व्हेस्टिगेशन सिमिलर पीपल आर इन्वॉल्ड इन टू दॅट. ते बॅड लक पुलिसांचे कितें इमिडिएटली ट्रॅक जावना आणि ते दीज पीपल आर व्हेरी अलर्ट आणि सारके जे बंगाली आहा दे आर इन्वॉल्ड इन वेरियस क्रायम्स. एक तरी त्यांची फर्स्ट क्रायम चलता तो दॅट लिफ्टिंग ऑफ ATMs. ATM लिफ्ट करपाचो पयलो तेंचो क्रायम. नाव दे आर इनवॉल्विंग इन दीज रॉबरीज. ते कितें करतात सो आनी ते येवप तेंची इलिगली वचप इलिगली. सो तेंचो तो तसो एक ट्रॅक आसता. आतां कालची जाल्यार ती 7th फ्लोर 5th फ्लोर इट इज या. सो ही आतां रेकी केल्या तेंच्यांनी. डेफिनेटली अशें दिसता की त्या फ्लॅटान वयर चडोन पयलीं त्यांनी पयर आसतलें. दे मे बी नोवींग बॅकग्रावंड ऑफ दीस पर्सन. रँडमली काय वचपाक शकना. आनी रेकी करचे पयलीं बँकेन पयशे ते भांगर काडलां घरा हाडून दवरलां. तो म्हणटा न्ही दिवाळेक आमी हाडिल्ले मागीर एक कितें तरी आतां उत्सव जावपा आसा ताजे खातीर घालपाचो. दॅट मे बी को इन्सिडंट पूण तांकां एक्सेस खंय मेळटा तो फ्लॅट तेंच्यांनी चूज केला अशें दिसता म्हाका. भितर चडोन पयलीं आनी सेक्युरिटी बी कांय नासतली त्या बिल्डिंगेक. बरोबर. ते आनी ही मोडस ऑपरंडी आहा पळय ही जी असॉल्ट बी करप इन 2001-2000 आमी सिरीज ऑफ डेकॉडीज पळयल्या. हे गुंटूरचे लोक करताले. गुंटूर स्टुअर्टपुरम दॅट गँग वॉज कमींग हियर आनी ते सारके येवन हांगासर लोकांक मारप. आल्तीन बंगले हे केले तेंच्यांनी. म्हापशा केले वेरियस प्लेसीस मडगांव इवन वास्को केले तेंच्यांनी. वास्को सेम एरिया मांगुरी हिल वर समवेर सेम एरिया आनी ते अशेंच हेंच्यांनी कशें रावन. पूण फर्स्ट टायम आमी पळय ते फ्लॅटान जाल्या. आनी ही मोडस कोणूय पिकअप करता. आतां ही दुसरी आनी एक इन्वॉल्वमेंट आहा तेजे हेल्मेट घातलेले तेंच्यांनी. सो ही हेल्मेट गँग आहा हरियाणान एक अशे गँग आसा एक्टीव वीच इज कॉल्ड हेल्मेट गँग. पयलीं जशें आमचे कडेन चड्डी बनियान गँग म्हणून येताली. तेल काडून येताले ते. सो ती गँग ते फाशे पार्दी आसताले फ्रॉम महाराष्ट्रा. सो आतां ही हेल्मेट गँग आतां हेल्मेट गँग कशी गोंयान येयली दे वील नॉट कम विथ द हेल्मेट्स. एकाद अशें जावं शकता की ती गँग मोस्टली क्रिमिनल कितें करता गोंयान येता पळोवन थंय क्रायम केलो गोंयान येयले मजा मारली हांगा इजिली गाडये मेळटा. बरोबर. सो पॉसिबिलिटी ते हेल्मेट यूज करूं शकता. ते पयशे सोंपले आतां एक चला डेकोयटी वयता नायक करुया. मे बी दॅट कूड बी देअर प्लॅन. सो तूं अशें म्हणटा की ज्यो पळय पयलीं 2 बंगल्यार जाली ती आनी ही पॅटर्न जरी एक आसलो कारण वता चावी घेवन गेले गाडयेची जरी ते एक आसपाक शक्यता ना म्हणटा तूं. ना कित्याक हो चावी घेवन वचपाचें गाडी व्हरपाची ही मोडस ऑपरंडी ऑल ओव्हर इंडिया स्प्रेड जाल्ली आहा. एकी कडेन उरोवना. आतां तांकां कळ्ळें ते जेसीन बी आसता तेन्ना एक दुसऱ्या कडेन शिकून घेतात ते. दे बिकम ग्रॅज्युएट पोस्ट ग्रॅज्युएट तशें ते इंटरमिडिएट क्रायम्स आनी ती गाडी हे खुबशे गँग्स आहा अशे की चावी घेवन वचप मोडस. आतां हितून एक चड असॉल्ट केला हेंच्यांनी. सो दीस मोडस ऑपरंडी त्या क्रिमिनला कडेन जाता टॅली विथ स्टुअर्टपुरम एंड दॅट सायड. आतां थंयच्यानूच येयले म्हणपा जायना पूण खंयच्यान येवं शकता हिंदी स्पिकींग आसलें. ताणें अटॅक म्हळ्यार असो केलो की तो मरीज मरूं शकता. तांकां पडून वचना जिवार उदार जालें. तांकां कांय पडना. ते इतलो फियर क्रिएट करता घरान की खंय कितें लिपोवन दवरल्यार मनीस काडून दिता भंयान. सो इतलो फियर क्रिएट करता ते. And I'll only add, Raju, sometimes discretion is the better part of valor. See, the person has come, he's going to rob. I'm not saying given so easily. But if you know you're outnumbered, it is useless trying to, you alone trying to fight with very soft targets like your daughter, mother, and all in the house. Okay, give it. I mean, if that is gone, life is more important. That's why I say sometimes discretion is the better part of valor as far as these things. But again, if you can, this thing, what it is wrong. So म्हाका एक सांग बश्को बाब की तूं एक अशें हाजेर पावला की पुलीस कांय करपाचें नात, CCTV काम करनात, लोकांनी चोरून व्हरचें. सो यू हॅव टू टेक युअर ओन, यू हॅव टू सेव युअर लायफ. नंबर 1
प्रोटेक्ट युअर सेल्फ, प्रोटेक्ट युअर फॅमिली कितें व्हरता तें व्हरूंक. आनी हांव तें कशें तरेन पळयता की पोलीस करना म्हणजे तुवें घरान CCTV लावपा जाय, तुवें चोरून कॅमेरा लावपा जाय, तुवें अशें तरेन दारां बंद करपा जाय की कोण फोडपा शकनात. So these type of precautions now, it's the need of the hour. I will not go to say that police will not do. What I'm trying to say is only this, like, the police have a lot more things to do than which was the primary duty as prevention and detection of crime. There are too many things we got. Look Which at is the bad. activity. Which is bad. See, I'm not saying, but you know, things will change. There are two issues, Bashko Bab. तुवें फक्त गोंयान न्ही, गोंया भायरय काम केलां इन इम्पॉर्टंट पोजिशन्स. तुम्ही सेलिब्रेशन करता करात, इफी करतात करात, तुमचो कोण तरी भायल्यान मिनिस्टर येता ताजे फाटल्यान सेक्युरिटी घालतात, मंत्र्या फाटल्यान चीफ मिनिस्टरा फाटल्यान पोलीस 2-2 GP, गव्हर्नर 2-2 GP म्हणून भोंवतात, ते करात. पूण लॉ अँड ऑर्डर इन्व्हेस्टिगेशन हाका जे आपले पोलीस आसात ते हात लावपा जायना. दे हॅव टू दीस ड्युटी इज ए मस्ट. ते पोलीस आमी चेंज करपा ना. हांगा होमगार्ड घालात, बाकी घालात. मंत्र्याक साल्वार करपा खातीर तुम्ही एफिशियंट पोलीस ऑफिसर घालतले आणि बाकी कडेन. I mean, that's a sad part that is coming. Unfortunately, but then afterwards, Raju, this is not peculiar of Goa only. It's become all India. You see, security is given positional or threat based. Correct? See, whenever a person is given security, either it is because of threat or because of position. Yeah. Now, by default, the governor, the chief minister, the ministers, we have to give it to them. Correct. Either you reduce the ministers or something of that sort, you become minister. Good. No, what I'm saying is, I know. But that is one part. But then after being a tourist place, we are having so many activities, and really, I mean, how much and what you say is correct. There should be law and order. There should be investigation. But look at the crowds that come. I mean, for the Goa police, it is a massive challenge. CL बाब, तुम्ही इतले वर्सां तुम्ही आनी हालींच रिटायर जाल्यात, सो म्हाका तुमचे कडेन एक अशें काही ऑब्जर्वेशन जाय. पयली गजाल म्हळ्यार पॉलिटिकल इन्फ्लुएन्स येता आनी बदल्यो करतात. दुसरी गजाल, पयशे दिता तांकां इम्पॉर्टंट लोकेशन्स दितात. फॉर एक्झाम्पल आतां बीच बेल्टाचेर घालपा जाय, हांवें आयकलां डायरेक्ट पावंडी चलता, कोण कितले लाख दिता म्हयन्याक ताका कळत थंय घालप. सो व्हडले व्हडले सुपरस्टार हे सगळे बीच बेल्टार भोंवतात. सो इन्व्हेस्टिगेशनाक उरतले कोण? अशे तरेचो पळय इम्पॉर्टंट ड्युटीज आसात, रातचे गस्त घालप किंवा चॅक करप इम्पॉर्टंट. म्हाका याद आनी आमी जेन्ना तरूण आशिल्ले वाटेर आमकां कितलेशे वेळा आडयताले. म्हाका एकदां तर हे वॉज देन इन्स्पेक्टर देव बाणावलेकर दिशिल्लो आमकां. आमी एक गव्हर्नराची पार्टी करून घरा वताले, 2 एडिटर्स. आमकां आक्षी आडायले, चॅक केले, पयले तो आमकां वळखतालो. सो आतां पुलीस अधिकारी जे आयले ते वळखवना ना कोणाक. आतां पयलीं आमी इतले पेट्रोलिंग घालताले. हय. इवन इन पेंजीम पुलीस स्टेशन आमी आसले, सरा खबर आसतलें. 27 पॉयंट घालताले आमी नायटीक. 27 पॉयंट म्हणजे एवरी पॉयंटार नायटीक ड्युटी. And that time, Panjim must have not been so big. It was like Miramar, that colony thing. आणि आमी पर्सनली वचून तांकां पुलिसाक थंय सोडटाले आनी सकाळी 5 तांकां गाडी हाडपाक. अच्छा. सो आतां मातसो पॅटर्न चेंज जाला की नायटीक वता ते आपली गाडी घेवन वतात आनी मागीर ते कितलो टायम रावता, ते बंक करता ड्युटीज बी. बरोबर. सो हेचो फायदो कोणाक तरी जाता. सो खंय तरी एक डिसिप्लिनाक लॅक जाता, दॅट वी हॅव टू ब्रिंग. सेकंडली म्हाका दिसता की बॉर्डर स्ट्रेंथन करपाक जाय आमकां, ऑल बॉर्डर्स. आमकां अशें क्रायम जालो विथीन हाफ एन आवर 1.5 वरां भितर मनीस क्रॉस करता. सो बॉर्डरीचेर फोन गेल्या उपरांत थंय इनफ सफिशियंट स्टाफ अवेलेबल आसपाक जाय टू चॅक द व्हिकल्स, एवरी व्हिकल. लास्ट टायम आतां म्हापशाची जाली तेन्ना ते केरीच्यान गेले. मागीर समज थंय जर प्रॉपर चॅकिंग जाता ऑर डिसेमिनेट जाता आमचें इन्फॉर्मेशन फ्रॉम कंट्रोल रूम, सो दे हॅव टू बी अलर्ट 24/7 अलर्ट. म्हापशे वेळ जालो तेन्ना तांणी पुलीस स्टेशनाचेर गेले, तांणी सांगलें, तरी पुलिसांनी लोकांक अलर्ट केलें ना अशे तरेची प्रूव जालें. तांकां सिरियसनसूच कळूना. ना ते पयलीं धप करून पुलिसाचें कितें, खंयची केस येयली, कोणी पुलीस असो मातसो रिलक्टंट आसता
वयर कळोवपाक Correct. पयलींच मेळटा काय ते दे ट्राय इन द लेवल पण आतां ते सोडून दिवपा जाय मेळटले आमी धरतले इंस्टेड डॅट कोणी तरी धरा पूण धरा सारकें हे करपा जाय आनी ही बॉर्डरीचे चॅकपोस्ट आहा पळय हांकां म्हाका दिसता म्हयन्यांतल्यान 2दा तरी तेंची हे घेवपा जाय या प्रॅक्टिकल करून घेवपा जाय तेजे कडल्यान एक 2 हे करून जाल्यार तुमी अलर्ट राव आनी एखादो क्रायम जाल्या उपरांत चडशे क्रिमिनल कितें करता हे जे सिजन क्रिमिनल आहा चुकोन एकदां विथीन 24 hours भायर वयतात ते आनी आमी अशें क्रिमिनल पळयला एक दीस रावता ते गोंयांत एक्झॅक्टली अलाव पीपल टू स्लो डावन पुलीस स्लो डावन जाले एक 24 वरांनी पुलीस टायर्ड जाले पण दुसरे दीस ते वयतात बरोबर सो एक फोंड्या लास्ट आसतना तेन्ना एक 2-3 HBT जाल्ले सो आमी ते CCTV वयल्यान ट्रॅक केले आनी ते पणजे रावताले मागीर आमी ट्रॅक करीत करीत येता म्हटल्यार दुसरो दीस हे जालो पूण पणजे जेन्ना पावले तेन्ना ते सुशेगाद ते दीस रावल्या आनी दुसरे दीस सकाळी कपडे बी नवे बिकते घेवन मागीर गेले ते भायर सो नेक्स्ट टायम ते येयले तेन्ना आमी धरले तांकां बट तेच दीस वचना ते सो ही जी नाकाबंदी 48 hours चॅकींग आसपाक जाय आनी बॉर्डर आमचे अलर्ट आसपाक जाय बॉस्को बाब कालच म्हाका एकलो सांगतालो की रेल्वे कोकण रेल्वे हॅज बिकम नाव ए व्हेरी बिग न्यूजन्स डेली 1000-1500 लोक कोकण रेल्वेंतल्यान गोंयांत देंवतात हांगा काम सोदपाक येवपी लोक तांचे कोण तांकां विचारना कोण तांकां आयडेंटिटी तपासना तांचे कडेन आधार कार्ड आसल्यार पळयना सो हे कशें जाता इतले लोक इजिली गोंयांत येतात आनी रावतात आनी दॅर इज नो पॉलिसी It's unfortunate, but it's a fact. Even while I was in service, when I was SP North at one time, I went for a night checking. And I reached TV railway station and I got a shock of my life when I saw so much of crowd of people coming out. And then after we sat down with the PI and all, because I said someone has to remain at the same, at least random checking. You do not know who's going or what is this thing, who are there. And because this has to be done. And I do not know if we can put a stop to this because it's Mera Bharat Mahan. Everybody is traveling from east, west, north, south, everything. But yes, as Patil was saying, the borders, the exit points need to be strengthened. And that sensitization of our staff, like, of being suspicious for everything, not standing like boila bachin boila. No, they have to be. Are oh this the footing. Aap check. There's nothing stops without asserting. Please stand. We have to have a bit of soft skills to ask them to this thing, because sometimes on the strength of our uniform we tend to be a bit arrogant or something of that sort. But yes, we need to be suspicious of every person who are entering. And on random you do checking. Once that the message goes, the police I met a senior officer of a airport, security officer. तो म्हाका सांगतालो they are trained now. Also customs. ते ट्रेन की कोण मात बारीक लक्ष आसता कोण एअरपोर्टार कितें करता कोण कितें करता कशे तरेन तो भायर येता हीज बिहेवियर सो तांकां अशे तरेन ट्रेन दिता पूण आमचे अशे पोलीस No, we have this, all these things are there. Only thing, Raju, as I said, we have so many things we are going on. Okay. We cannot, it's a bit difficult to concentrate. Now that same SP is looking after the law and order, looking after his district, looking after VIP, I mean, it is asking too much from him. CL पाटील म्हाका एकच तुका विचारपाक जाय की पोलीस ऑफिसर आयले ताणें 10 वर्सां काम केलें वेगवेगळ्या क्षेत्रांत की तो रोडा आयडेंटिफाय करपाक जाय की बाबा तो इन्व्हेस्टिगेशनाक बरो आसा एकलो कोण तरी ट्रॅफिकाक बरो आसा एकलो कोण तरी बाबा अशे तरेची पोलीस सेक्युरिटी टू VIPs बरो आसा ही नो हाव टू टॅकल द VIP अशे तरेचे डिस्टिंग्वीश करनात की वेगवेगळे केले की बाबा मागीर तांकां पोजिशन दिता आसतना पोस्टींग दिता आसतना तांकां त्या प्रमाणे दिलें की ना हाका स्पेशल हाका खंय तरी क्रायम ब्रँचान घालो की तोच इन्व्हेस्टिगेशनाक बरो आहा अशें जायना अशें करपाक जाय दे हॅव टू पुट लायक दॅट आतां स्पेशलायज्ड ऑफिसर तेका तो स्कील आहा तेजे कडेन काम करून घेवपाक जाता ते सो दॅट गव्हर्मेंटान ते पॉलिसीज फ्रेम करपाक जाय आनी लॉ एंड ऑर्डर सर म्हणटा ते लॉ एंड ऑर्डर आनी इन्व्हेस्टिगेशन हे दोन्ही वेगळे गोष्टी केन्नाच्यान चालू आहे ऑलरेडी देर आर ऑर्डर्स फ्रॉम सेंट्रल गव्हर्मेंट की हे सेपरेट करा म्हणून ते सेपरेट जेन्ना म्हटल्यार जायना तेन्ना म्हटल्यार हो बर्डन कमी जावचो ना सो आयज हे बंदोबस्ताक येतले आनी राती वचून पेट्रोलिंग करतले
Exactly. व्हेरी डिफिकल्ट जाता. नाही पण मागीर हे जे पळय कितें पॉलिटिसायझेशन जे पळय जालां पूण ह्या गव्हर्मेंटाक लागीं हांवें ताका कळ्ळें इम्पॉर्टंट पोजिशन दिलो कारण हांवें पळयलां जेन्ना गव्हर्मेंट परत परत चेंज जाताली न्ही हांव एक कडेन पोलिसींक बुथार गेलो जाल्यार एक पुलीस ऑफिसर फोन करता कोण ते पोलिटिशियन अरे ते दोग जाण आसा तांकां घेवन येवं काय म्हणा पूण एमएलएस सो हे पळय जे कितें पॉलिटिसायझेशन आतांचें न्ही ते फाटले 25 वर्सांचें चलता. And like we were talking about this law and order, this thing. When Mr. Umesh Kamkar was the PI of Panjim police station, he at the police station level, we were at that time 4 sub-inspectors. So he asked me, you concentrated only on crime and detection. See, so we were at that point of time we were able to do a lot because you're day in day out, and even if there was the biggest bandobast, myself along with 3-4 head constables and 5-6 constables were never put on duty. We were made to this thing. So that we don't need to have it as a prime. Have it at the police station level. Okay, this sub inspector will be looking after. If he has the skills, let him be concentrated. Day in day out, he will do that. Yeah. So it has to start म्हाका एक with small सांग things. गोंयांत पुलीस कमी आसात. Come in. For the state of Goa, it is definitely not. Oh. You go to the other states, there is, I mean, the kilometers and kilometers there are no polices. Oh. Okay, but that the police presence is there. I think Maharashtra, I think Patil will know. They have something like Police Patil, who then he visits the place, he gets the information. There is, see, we have to go outreach to the people. Unless you get the confidence of the people, you're not going to get information. Now see, there are buildings, association, those get in, of the buildings and all. The police has to go and म्हाका सांग outreach. सीएल The तुम्ही beats. हालींच रिटायर जाल्यात हे जे पळय आतां सेक्युरिटी म्हणून पळय आयल्यात सगळे भायले पळय आनी तांकां कितलो सॅलरी मेळटा कोणाक खबर ना तांचे कितें एक्सपर्टायज कोणाक खबर ना ताच्या हातान दाणा सुद्दां नासता केन्ना पुलिसांनी ह्या सेक्युरिटीक लागीं घेवन तांकां सेन्सिटायज केल्या तांकां तांचे स्कील तपासलां ते बाबा लायक आसा काय ना तपासलां. ना आतां कितें सेक्युरिटी एजन्सी हे रजिस्टर जावचें पडटा कितले तेच्या फुडें तो सेक्युरिटी गार्ड कोण येयलो ते नॉमिनल फॉर्म दिता वेदर ही इज ट्रेंड तो तितलो ह्या करू Criminal activity. तो काय ना तो बस म्हटल्यार बसता. आतां उजगांव तेन्ना एक हे लिफ्ट केले इधर बैठो म्हटल्यार तो बसून रावलो तो बरासर. सो हेल्पलेस जातात बिकॉज ते बँक्स पासून तेंच्याकडे काय दिना दांडो पासून दिना. हय सारकें. आतां हे सेक्युरिटी गार्ड्स असले आसता की थोड्याक पळयता आमी ते ATM प्रोटेक्शनाक घातले जाल्यार ते ATMा भितर बसून आसता. रातचे थंय भितर एसी न्हिदो न्हिदता भितर तो एक्चुअली भायर आसपाक जाय. आमी जेन्ना पेट्रोलिंग करताले तांकां भायर बसयताले काडून हय आमी अलर्ट करताले तांकां. सो हे ते इतले ट्रेंड म्हणून कोण ना सेक्युरिटी गार्ड बी ते जस्ट नेम शेक आनी ते 2 ड्युटी करता. एक्झॅक्टली. सकाळची एक रातची 8 ते 8 सकाळी आनी मागीर ते परते 10 वयता परते इवनिंग म्हणल्यार रातची ड्युटी न्हिदोनूच काडटा ते खंय तरी. बरोबर. सो म्हाका बश्को बाब सांग की जो सदांच विशय येता की आतां पुलिसा कडेन जायना तांकां पॉलिटिसायज केल्यात तांकां घेवन पॉलिटिशियन भोंवतात सो निमाणी सेक्युरिटी म्हण जी पळय कितें आहा ती प्रत्येक मनशान आपली करची प्रत्येकान एक गन घेवचें काय म्हणून. No. I don't think we need to rationalize our police force and see, all said and done, how men are people who are capable of doing it. Only thing we need to depoliticize them. Correct. And if you do that, give that as I said it even last time, if the MLA is going to decide that this person is going to be the officer in charge, these constables will be in this police in my station, constituency then I want this officer. give this discretion to the DG, the person who's there. Exactly. If he is there, then you can question it. Otherwise, as long as the politicization of the police in this, I mean, it's not the thing favors. Naturally, it becomes you scratch my back, I scratch your back. Okay. Correct. Then after naturally when the senior officers are from outside the state, they are also in this thing. What is to be done? How to handle? Well, in Delhi, they are the whole and soul. They can handle everything. Correct. But here, it becomes a small area, small constituencies, small. Everybody knows everyone. So, Goa has its own peculiarities. Yeah. But the Goa police is capable of handling this thing.
little they bit have to be depoliticized. politicized. सीएल बाब हांवें परत तांकां विचारता तुका प्रश्न विचारता आतां बंगल्यान रावपी लोकांनी तरी आपली हत्यारां दवरची पडला एटलिस्ट पिस्तोल बाबा आसपाय लोक बंगले सोडून आतां फ्लॅटांनी येवन रावपाक लागले म्हणजे तुका तुजे Fear जाला कडेन ते. फियर निर्माण जालो कितलेशे हांव लोक मडगांव जाणा जाणें आपले बंगले विकले आनी येवन फ्लॅटान रावले सेक्युरिटी पर्पज सेक्युरिटी पर्पज कित्याक बंगल्यान आतां आमी आतां नॉर्मली आतां ही न्युक्लियस फॅमिली जाल्या Correct. एक दोनूच आसता घरान सारकें आनी डेंजरस हय आतां एटलिस्ट बंगल्यान समज एक तेंचो एक कुत्रो आसा डॉग आसा कमीत कमी हय सो तो तरी तांकां अलर्ट थोड्या बंगल्याचे तेय नासता कोणा कडेन हय सो डेंजरस आनी बंगले कशे जाले आतां लागीं ना मेळटा थंय जागो लोक बंगले बांदतात. आयसोलेटेड एरिया आनी दीस पीपल टार्गेट्स आनी हांकां मेन जे कन्विनियन्स आहा वचपाक येवपाक गाडी आहा ट्रेन आहा फ्लायट आहा सारकें. सो कितेंय चूज करता आनी पयलीं कशें आसलें चोर म्हटल्यार चोर कसो दिसतालो पिक्चरांतलो गुड पॉयंट पॉयंट आतां चोर म्हणपाकूच तो जायना गाडी घेऊन येता भायर ट्रक लायता सामान फ्लॅटांतल्यान सगळं ट्रकान घालता विमानान घालता पण ताका चोर म्हणपाकूय भंय दिसता कोण भोंवता ताका सो ही जी LIB म्हणून आसता आमचे आनी जे लोकल इंटेलिजन्स कलेक्ट करता हेंच्यांनी अलर्ट रावपाक जाय की बाय असले लोक कोण येतात वयतात एक खबऱ्या म्हण पयलीं एक खबऱ्या वेवस्था आसताली. आसताली. ती पूर्ण डिमोलिश करून उडयली डिमॉलिश केली ती पूण ती डेव्हलप करपाक जाय ह्युमन इंटेलिजन्स आसा पळय आतां समज एक रेल्वे स्टेशना वयल्यान डेली लोक येतात वयतात बरोबर सो थंय कोणीय आसता असो एक की तो आते जाते वे सब पे नजर राखता म्हणटा तो कोण तरी एकटो आसता सारकें सो त्या मनशाक आमी धरपाक जाय आनी आमी कितलेशे केसी डिटेक्ट केल्या मडगांव बी हय न्ही हां हय आमी ओके फायन तूं थंय रावता राव तुजें आमी पळयता कितें आहा तें बरोबर. बट तो मागीर अमको येयलो अमको गेलो अमको येता ही नोज दॅट सारकें पयलीं हे बारांनी बसताले झोपडपट्टीन आसताले हे सारके खबऱ्या म्हणून काम करताले ते करताले बारांनी बसोन हितून तितून पूण तेन्ना चोराचेय लिमिटेशन आसलें एक्झॅक्टली आतां चोर येता ट्युरिस्ट म्हणून सामकें ओके आतां ते हॉटेलान रावता आतां रावले अंजुना कलंगूट मागीर गेले वास्को दे वॉन्टेड टू गो बाय ट्रेन मागीर ते पयशे शॉर्टेज जाले अशी एक दे आर मास्टर्स इन दॅट बरोबर सो ते कितें करूं शकता सो त्या जाग्याचेर येता हॉटेलांचेरय चॅक आसपाक जाय अशें लॅविशली कोण स्पेंड करता बरोबर तेय लक्ष आसपाक जाय सो हे एक सिटीजन रिस्पॉन्सिबिलिटीज पळय न्ही की आपल्या शेजाऱ्याक कितें बाबा घडटा ताजेर बारीक लक्ष दवरलें तो म्हणटा तशें हॉटेला वालो कोण एकलो येवन जर देमायज पयशे मोडटा कसिनोन भितर हय. मातशे अशे तरेचे एलिमेंट जर दिसतात पोलिसाक अलर्ट करपाचे पयशे एक तो म्हणटा खरें 20 वर्सां पयलीं Responsibility. 20 वर्सां पयलीं एक सिटीजन I'll give you one small incident. I think it was the time, it was during the IFI time only. Alert citizen, I can say he was. He had gone, I think, to the Maxon supermarket to buy some things. And he noticed that one person was buying a lot of battery cells. ओके So he just came and told me, he said, sir, I do not know what it is, but why will a person be buying so many battery cells? Correct. Nice. See, I mean, he was curious, inquisitive. Beautiful. He remained, and he not only, see, if you have information, you have to cultivate that information. Correct. Then you put it into action. Correct. And then there is a result. But if you have the information and sleep over it, what is the use of it? Exactly. Correct? So when you have the information, you communicate so that someone will But act then upon officers have also to be very sensitive to Yes, such information. yes, yes. आम्ही पळयलां म्हापशेचो ती गाडी घेवन पोलीस स्टेशनार गेले जाल्यार तो अलर्ट करना लोकांक it. I mean, this is a आनी weakness. पोलिसांन in भितर गुन्यांव बरोवन घेनात कारण आपले पोलिसांचेर गुन्यांव जालो म्हण दाखोवपाचेंच ना सो हें सगळें Yeah, there is- पॉलिटिसायझेशनाचो एक भाग जाला In fact, I think when Mr. Konto DG Atlo Bassi, he was very clear that registration Kitne should be operation. free. Go ahead, whoever. He said, कुछ भी होने दो, करेक्ट answer तो मैं ही दूंगा. Right? Good, yes. So that, see, then there is this thing, and he made it also that though if you are not getting registered at the police station, you come to me. And see, nice. these were the things, you know. So I mean, this has to be common. The minute you start looking at your crime, how many have been reported, how many you detected, then automatically there is a सीएल बाब distinct म्हाका work. तुजे कडेन लास्ट स्टेटमेंट जाय की हो जी पळय आतां डेकोइटी सिरीज डेकोइटी जाल्या आनी लोक आतां भिल्यात हाजे हाका फुडलें हें कितें कशें तरेन बाबा करपाचें आतां आतां
हितून लोक भिता, नॅचरली लोक भिल्ले आसा, बिल्लेस आसा सर. भिल्ले आसपा, पूण हितून पुलिसांचें काम आसा आतां नाकाबंदी करपाचें. दे शूड डू रँडम नाकाबंदीज. एकाच जाग्याचेर पुलीस नाकाबंदी करता जाल्यार क्रिमिनल नोज दॅट एकाच जाग्यार आसता म्हणून दे वील फायंड अदर वेज. बरोबर. सो आयज हांगा केली, फाल्यां थंय केली. आनी विजिबिलिटी जी आसपा जाय पुलिसाची एवरी नूक अँड कॉर्नर्स जाता तितली करपाची. पोलीस म्हणून एक धाक आसतो, धाकच ना. धाक ना. आतां नायटीक आमचे पुलीस वयता 12-1 वयतात. सो आतां टायम असो येयला की दे शूड गो एट 9 o'clock. तूं वच आनी ते तुज्या एरियान राव प्रेझेंट. करेक्ट. तूं चोरांक पळोवं नाका, चोर तुका पळयतलो आनी थंयच्यान डिसअपियर जातलो. आनी वी वन पुना आमकां 9 धाडटाले ते फॉर नायट ड्युटी. तो म्हणटा कितें, तूं वच तुज्या एरियान बस थंय वचून खंय युनिफॉर्माचेर, डोंट डू एनीथींग टील 12 o'clock. पब्लीक डिसअपियर जाता म्हणल्यार. बट बाय द टायम तो जो भोंवता चोरये करपाक, जर कालची गँग भोंवता, तसली जर गँग भोंवता, एक जर खाकी मॅन पळयलो तेंच्यांनी पयलीं तर इधर तो कुछ हाय म्हणटले ते डिसेबल जातले. तो पॅटर्न ऑफ नायट पेट्रोलिंग चेंज करपा जाय. आणि And like in Pune, they have I a lot want of a last choki. statement. yeah, chokis. They have choki systems. Small. Very important. Like I said this thing. Donapal is an area where there is so much of tourists, you don't see any police over there. Yeah. You go to Miramar, nobody is there. Yeah. You go to the bus stand. See, or near the casino area, there has to be some It is like a booth. booth, like a police booth is required, so that something happens. सगळं is there. बरोबर. आपण Yeah. कासिनोन जर भितर वता आसतना तुम्ही जर पोलीस गेले आनी दोग जाणां आडायले, चेक No, I'm not saying- पूण Yeah, हेंय करपाक no. See, the presence of police only Yeah. will create, Raju, some this Fear. thing, some distance. Okay, forget that police is are over police there. are. Yeah, That is the- fear will remain there. And all said and done for this thing, we have to go back to basic policing as to how we were doing our work Yeah. in the past. Like he said, the presence of police makes a lot of difference over there. हांव निमाणे कडेन तेच सांगन की दोन्ही पोलीस ऑफिसरांनी जे कितें मतां व्यक्त केल्यात ती गोंयच्या पॉलिसिंगा कडेन संबंदीत आहात. एक पोलिसांचो एक धाक आशिल्लो, पोलिसांच्या वर्दीक एक रिस्पेक्ट आशिल्लो, तो ना जाला. कारण पयली गजाल राजकीयकरण फक्त मंत्र्यां फाटल्यान आनी जे कोण भायल्यान कोण येतात तांचे फाटल्यान एक धांवप तांकां, आनी मेन तांचें काम आसा एक शिस्त निर्माण करप, एक सुरक्षा दिवप, तेंच ना जालां. इन्व्हेस्टिगेशनूय जायना. आतां फाटली 1 वर्सभर पळयता इतल्यो डेकोयटी पडल्यो, खरें कोणाक ते कडेन ते पावत नात आनी सतत डेकोयटी जायत आसा. आनी ताका लागून लोकांच्या मनान एक भंय, एक भितरल्यान एक हुस्को असो निर्माण जाल्लो आमी पळयतात. आनी ताका सरकार जबाबदार आसा. सरकारान कितें तरी आतां पावल उबारचें पडटलें, पुलिसांक फ्री हँड दिवचो पडटलो, पुलिसांच्यो बदल्यो, तांकां वेगवेगळे जी पळय पोझिशन बढत्यो, ह्या संदर्भात जे पळय कितें राजकीयकरण जाता तें बंद करचें पडटलें. जे अधिकारी ज्या पदाक आनी ज्या हुद्द्याक पळय तांकां फावो जातात, जर कोणी बरो तरेन इन्व्हेस्टिगेशन करपाक सेक्युरिटीक बरो आहा ताका थंय धाडात. तुमकां जाय म्हूण तांकां धाडनाकात. अशे तरेची एक पाळी आयल्या. येस Just one this thing, because of this fear psychosis that has been created, it's important that the police makes an outreach, goes forward, whether it is to the temples, church, associations, to reassure them that this is our number, we'll be available. The beat PCs and all meet the people. Then there is a certain this thing that people will. Others right now they are feeling, everyone is feeling like a fish out of water. आणि एक सांगता हांव की नोव्हेंबर, डिसेंबर, जानेवारी हे 3 महिने हे असले चोरये जावपाचे पीक आसता. पीक ड्युरींग रेन आनी हे 3 महिने टेम्पलान हितून तितून थंडेच्या दिसांनी लोक न्हिदतात चड, बरोबर, तांकां चान्स पडटा. एप्रील मे बी ह्या टायमान कमी आसता ते रेनी सिजन. आनी ह्या सो पोलिसांनी ह्या काळान भितर इल्ली चड दक्ष रावचें पडटलें, चड सारके बारीक तरेन नजर दिवची पडटली आनी आपलो धाक वाडोवचो पडटलो, जे आतां ना. म्हाका दिसता ही आतां गरज आसा. आनी सगळ्यान पयलीं म्हत्वाचें, जर पोलिसींग जर फेल जालें आनी राजकीय जर शक्ती तांकां जर चड बळ दिवपाक शकले ना जाल्यार लोक हवालदिल जातले. लोकांक शस्त्रां हातान घेवन घरां न्हिदचें पडटलें, लिगल ऑर इलिगल. कारण म्हाका दिसता आतां तोच पर्याय उरला. तुमी पळयत रावात गोमंतक TV.
This is my life. मेरी मजबूरी ये है कि मुझे रोज सेट पे आना पड़ता है और विद पारुल यूनिवर्सिटीज ऑनलाइन प्रोग्राम यू कैन स्टडी एनी टाइम एनीवेयर. नमस्कार. पुजा नायक प्रकरणान एक एक्सप्लेनर दिवपाक आमी हांगा जमल्यात. म्हजे बरोबर आसात अवीद बगडी जो आमचो चीफ रिपोर्टर आसा आनी राजकीय घडामोडी कडेन तूं बारीकसाणेन पळयता म्हणटकीर म्हाका हें उलयन दिसता. सगळ्यान पयलीं हांव तुमकां आसा तें कशें पुजा